आणि तातूंत ताणें सांगलें की वी हॅव टू टायटन आवर बेल्ट्स. गैर पेटुल्ले आसा त्या खातीर, फ्युलाचे प्रॉब्लेम जाला, शॉर्टेज आसा, ऑस्टेरिटी मेजर्स अशें अशें म्हळें आनी 17 मिनटांनी सेशनांतलो हावजांतलो धांवलो तो. आनी रोखडेंच आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री राहुल गांधी ताणें सांगलें आमी डिस्कशन करया ताजेर. काल पळय तूं उलयल्या ताजेर आमी डिस्कशन करया, कित्याक इट इज कन्सर्निंग पीपल ऑफ इंडिया. तुवें पळय कितें म्हणा तातूंत आमकां सगळ्यांक भंय लागता. तुवें खुबशें कितें सांगलां. गॅसीचो यूज मातसो उणो करा, फ्युअल यूज करा, आनी जे कोविडाच्या टायमार जाल्ले पळय तसले मेजर्स घेवचे पडटले. सो हें कितें तें लोकांक स्पश्ट करून सांगया. ताणें रिफ्यूज केलें, कित्याक सडनली तांकां कळून आयलें 5 स्टेटाचें इलेक्शन आसा आनी ताणें पळय स्टेटमेंट केलो तो तांकां मार पडपाचो आसा. आनी रोखडेंच जेन्ना आमच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशन राहुल गांधीन डिस्कशन डिमांड केलें तेन्ना तांचे पळय स्पोक्स पर्सन आशिल्ले लिडर प्रेसाक सांगपाक लागले काँग्रेस लोकांच्या काळजा मनांनी भंय घालता म्हणून. भंय आमी घालूंक ना, भंय तुमी घाल्लो, तुमच्या प्रधानमंत्रीन घाल्लो. बट इलेक्शन येता म्हूण सडनली पलटी मारली आनी सांगलें 5 ट्रिलियन इकॉनॉमी, आमची इकॉनॉमी स्ट्रॉंग आसा म्हण. आनी इलेक्शन जाता म्हणसर आतां हे 5 स्टेटाचे तो ऑस्टेरिटी मेजर्स ताणें अनावन्स केल्या.